सरकारी शिगम्याचो म्हणजे जो गाजावाजा आसा तितले मोठ्यान जायत आसता. त्यामुळे मागीर आमकां गांवांतले जो आमचो पारंपारीक शिगमो आमकां फिको पडटा काय कितें अशें आमकां दिस पडटा. आनी तातूंतल्यान आज बऱ्याचपणे कांय गजाली आसा न्ही लूप जायतल्यो. म्हणजे आज शिकिल्ले जे भुरगे आसा की तांकांय दिसता की शिकिल्लो जो भुरगो आसा तो खूब मोठे वर्णन जे आसा न्ही की ताका ह्या सगळ्या पारंपारीक शिगम्याक म्हणजे पारंपारीक शिगम्याक आमच्या गांवांनी शिगमे गेला आसत जर जायत न्ही जाल्यार 4-5 दीस तर तो भायर सरता आसत जर जायत न्ही चप्पल घालनासतना अनवाणी पांयान ताणें वचपाक जाय. आनी त्या शिगम्याक म्हणजे धोल ताशे बाकी सगळे आसा म्हाका बरेंच लक्षांत येता. एक जर धोल फुटलो आसा जर जायत न्ही एक शेमेळ फुटले आसा जर जायत न्ही परत ती हाडपा खातीर त्या जी कसर तांकां करची पडटाली. म्हणजे गांवांक पट्टी काडटले कोणी एक 100 रुपया 200 रुपया आनी गांवांतले सगळेच लोक सदन आसा ते खरें दितले सदन नासत जर जायत ते दिनाक. आनी त्याच बरोबर आसा न्ही जो एक पारंपारीक ड्रेस जो आसा न्ही तो तांणी ह्या सगळ्या रिकमेंड जावचो आनी त्यामुळे ताका आर्थीक सहाय्य जावचें. आनी त्या दृश्टीन विचार केलो आनी तातूंतल्यान जर आमकां जर आमचो पारंपारीक शिगम्याचे जे सगळे पयलू आसा न्ही ते सांबाळपा खातीर एक आमी सुरवात केली आसा. आनी कितें करपाक जाय अशा फुडें वचपाक जाय. आनी त्या दृश्टीन आज ह्या शिगम्याच्या निमित्तान आमी संपूर्ण गोंय भरांतले म्हणजे वन टायम म्हणजे परत रिओपन करपाक आसत तर जायत न्ही गोंय भरांतले समजा एक आमकां 300-400 शिगमे आसत तर जायत न्ही त्या शिगम्या सगळ्या शिगम्याचो पारंपारीक शिगम्याचो आसपाक जाय. एक वर्साक जातलें अशें ना. घडीक ह्या वर्साक आमी 150 शिगमे करत फुडल्या वर्साक आमी 150 शिगमे करत फुटाली फुडल्या वर्साक 3-4 म्हणजे एटलिस्ट 2 ते 3 वर्सां भितर आसा न्ही संपूर्ण गोंय भरांतले पारंपारीक शिगमे तांकां आर्थीक सहाय्य म्हणजे धोल ताशे पारंपारीक ड्रेस घेवपा खातीर आमी केले अशें जालें आसा. आमी फुडें हाडपाक जाय तातूंत मध्ये आशिल्ल्यो ज्यो योजना त्यो दुरुस्ती करप किंवा फुडें वचप किंवा जाय कितें हाचो विचार करता आसतनाच की एक गजाल लक्षांत इतली वर्सां सातत्यान आमी विचार करता आनी आमी सगळे मान्य करता ती एक गजाल म्हणजे कशें हांव सदां तो एका बिंदूचेर विचार करता कसो की प्रत्येक मनशाक एक कल्चर आसपाक जाय. गोंयची जी संस्कृती आसा कल्चर जे आसा ते आमी प्रोटेक्ट करपाचे म्हणून गांवाचे सगळे लोक आपल्या भाशेन प्रयत्न करता. The voice for Goy.